डायरेक्टर मिलिंद माटे सर, आज आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स फाटे हेतू असा की आम्ही सगळे कला क्षेत्रातले लोक कलामोगी त्यामुळे काणकोण रवींद्र भवन आणि आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट आणि पश्चिम क्षेत्र आमचे सांस्कृतिक केंद्र हाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्यो ॲक्टिविटीज जाता. ताजोच एक भाग म्हणून जे आसा की काणकोण म्हालांत म्हणजे सगळ्या म्हणजे रवींद्र भवनाचो आस्वाद सगळ्यांक गावचो, कलामोगेंक गावचो. त्याच प्रमाणांतल्यान 26, 27 आणि 28, 29, 30 अशे 5 दिसांच्यो बहुभाषी नाट्य संमेलन जावचें अशें एक प्रकारचो मागणी गेले कितलीशींच वर्सां आशिल्ली आनी रवींद्र भवन जातकच स्वाभाविकपणे त्याची मागणी करप ही काणकोणकारांची जे रास्त मागणी आसा. ती रास्त मागणी आर्ट अँड कल्चर खात्याच्या खात्यान पुराय केल्ली आसा आनी त्यामुळे काणकोणच्या सगळ्या लोकांक जे सगळ्या प्रकारचे बहुभाषी संमेलन प्रसन्नात 26 तारखेक जे नाटक आसतलें तारखेक मराठी नाटक आसतलें पालशेची विहीर आणि 27 तारखेर संक्रमण हे हिंदी नाटक आसतलें. 28 तारखेर सुणे कोंकणी तियात्र आसतलें. 29 तारखेर कर्ण हे मुंबईचे एका संस्थेचे हिंदी नाटक आसतलें आणि तशेंच 30 तारखेर बायना का आयना हे मराठी नाटक. अशे तरेची 26, 27, 28, 29, 30 अशे तरेची नाटकां आनी ताचो आस्वाद केवळ काणकोणचेच लोक न्ही बाकीच्या लोकांनी घेवचो आनी म्हणून ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान डिटेलिंग म्हणजे तुमी डायरेक्टर करतले कारण विशेष त्या क्षेत्रांत ते आसात आनी त्यामुळे हांव काणकोणच्या सगळ्या लोकांक ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान अपील करता ह्या 5 नाटकाचो आस्वाद घेवचो आनी रवींद्र भवन हे सुसज्ज अशें एक आमची एक काणकोणचें भुशण आसा त्या भुशणावत अशा कला भवनाचो ताजो जे सारको आमी आस्वाद घेवचो अशें एक आव्हान करता. त्यामुळे मोठ्या संख्येन काणकोणच्या जे आजूबाजूच्या लोकांनी येवचें अशें विनंती करता. ह्या संदर्भातले डिटेल त्या संस्थेन कशें काम करलां म्हणजे पश्चिम क्षेत्र आणि हाजे दोन्ही डायरेक्टर आणि आमचे डिरेक्टर सारखे So we'll be organizing the multilingual theatre festival. It's slated to be held from 26th to 30th of July. We'll start on 26th. So timings are for 7 p.m. for all for 4 days. Only for 27th it is at 8:30. It will be a 2 hours theatre drama. It starts with 26th we'll have a Marathi theatre, Palshetchi Vihir. Then on 27th there will be a Hindi drama, Sankraman. Monday we'll have a Konkani very popular drama, Sune. 29th it's a Kant in Hindi language. And 30 तारखेक बायना का आयना म्हणून मराठी नाटक असतं. ते 5 दिवस असते. Entry fee it will be free for everyone. And we have also made some arrangements for light refreshments for people who will be coming for the festival. Some seats will be reserved. The rest everything is free for the general public. So we request more people to come and enjoy the festival and enjoy themselves. Who will inaugurate it? Yeah. Chief guest will be the Honorable Chief Minister for the state, Sri Pramod Savanthi. Guest of honor will be Honorable Speaker of the Goa Legislative Assembly, Sir Tawadkar sir, and we'll have the chairperson of the Kankona Municipal Council,
Srimati Sara Desai. She will be the guest of honor. And another guest of honor will be the Secretary Art and Culture. And this is the event is in collaboration with the West Zone Cultural Center, Jodhpur. Sorry, Udaipur. Annual event, annual. फर्स्ट टाइम करता तुम्ही So this time, yeah, it's the first. फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम In Kankona, it's first. नाले पहिली केन्ना कितले फावटी केले आम्ही खूप वर्सां आम्ही मल्टीलिंगल थिएटर फेस्टिवल गोंयांत करतात आणि डिफरंट रवींद्र भवनांनी करतात कुडचड्यान आम्ही केला मडगांव केला फक्त साखळी केला बट सगळ्या रवींद्र हो भवन कितल्या हो आता कितला हो म्हणजे सिन्स म्हाका दिसता बरें 20 वर्सां जालें हांवें कंटिन्यू